देशाची इकॉनॉमी 11 नंबरार आसली ती 3 नंबरार पावयतले। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दक्षिण गोंयकारांक आश्वासत केले। विकसित भारत विकसित गोवा 2047 प्रत्यक्षात अस्तित्वात हाडपाक जाय, ते खातीर परत भाजपाक मत दियात, ताणें उलो मारलो। भाजपाची लोकसभा वेंचणुकेंतली दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवी धेंपोन दक्षिणेंतल्या प्रचार चालू आसा। त्या वेळार मुख्यमंत्री केपेचे प्रचार सभेत उलयतालो। प्रत्येक जाण जेन्ना म्हणटा वी फील प्राउड बी अ इंडियन, म्हणजे ते जेन्ना इंडियन पासपोर्ट पळयता पयली यू इंडियन म्हणटात, आता ओ यू आर फ्रॉम द मोदीज कंट्री, वेलकम म्हणटात ते, म्हणजे इक्वल रिस्पेक्ट आज फॉरेन कंट्रीज मेळपाक लागला। देशाची इकॉनॉमी 11 नंबराचेर आशिल्ली, आमी 5 नंबराचेर पावल्या, 3 नंबराचेर पावयतले। आणि हे सगळे साकार करपा खातीर म्हणजे मोदीजीचे स्वप्न साकार करपा खातीर तुमी आमी जाण सगळे जाण म्हाका दिसता ज्या पद्धतीन विकसित भारत 2047 विकसित गोवा 2047 हे स्वप्न साकार करपाक जाय। दक्षिण गोंयची वेंचणूक लडोवपा खातीर भारतीय जनता पार्टीन म्हाका निवड केल्या बद्दल हांव केंद्रीय नेत्याचे आनी राज्य नेतृत्वाचे हांव मनपूर्वक आभारी आसा। 7 मे मतदान दीस म्हाका पूर्ण खात्री आसा की तुमी सगळीं भाजपाकच मत दितली म्हणून, ते म्हाका पूर्ण खात्री आसा आनी हांव मना काळजान तुमकां मागणी करता। तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं। आनी हांव तेय म्हणपाक सोदतां की म्हाका तर तुमी निवडून हाडत जाल्यार हांव दक्षिण गोंयांत कार्यालय ओपन करपाक सोदतां आनी जितले खंयचे तुमचे इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट आसा तेय हांव इम्प्लिमेंट करपाक शकता MPLAD स्किमांतल्यान, तुमी म्हाका आदार दियत जाल्यार। आणि सगळ्यांचे देव बरे करूं। जय गोंय, जय भारत। हे सभेत बाबू कवळेकारे उलयलो, आयकात ताचे आवाहन। आज आमी जशें आतांच आमी हांगा पावता ताच्या पयलीं 4-5 देवळांनी म्हणल्यार आमच्या घराडेन पयलीं काही ठरावीक म्हणल्यार काही इलेक्टेड मेंबर आसतले, सरपंच जिल्हा मेंबर आसतले, कौन्सिलर आसतले, तेंचे पयलीं हे जालें उलोवप जालें, ताका मेळप जालें। आनी तेजे उपरांत 4 देवळांनी म्हणजे ज्या हांगा पावसार जी देवस्थान लागतात, जावं शांतादुर्गा किडलकरी आसतली, शांतादुर्गा फादरबेकरी आसतली, शांतादुर्गा कुंकळेकरी आसतली, तशी ही बाळ्ळीकरी आसतली, ह्या 4 देवस्थानांचे दर्शन घेत आमी हांगा पावल्ले आसा। म्हणून आमकां आतां सुरवात जाल्ली आसा। हेजे उपरांत उमेदवारी अर्ज भरपाचो आसा, तेजे उपरांत केपें मतदारसंघात अनेक दौरे आसतले। म्हणजे आमचे कडेन अजुनूय आयज जर 31 तारीख म्हणल्यारच आमचे कडेन लगभग म्हयनोभर आमच्या हाती आसा प्रचाराचो। तेतूंत भितर 1-2 फेरी पक्ष कसो ठरयता त्या प्रमाणे 1-2 फेरी आनीक आसतले। पूण आयज आमी नेटान काम करपा जाय। जशें आमी ठरावीक प्रमुख कार्यकर्त्यांक घराडे उलोवंक सांगता आसतना हें केल्लें, संबोधीत केल्लें की काम करता आसतना अशें करचें पडटलें, कांयच कसलेंच हें धरनासतना काम नेटान करचें पडटलें भावना। हांव कित्याक लागून म्हणटा, कित्याक मनात धरनासतना कित्याक ह्या 2-4 दिसां भितर म्हाका खुबशे आमच्या कार्यकर्त्यांचे कडेन तांकां कन्विन्स करचें पडलें। काही प्रमाणात कार्यकर्त्यांचे हें आसता ना अशें न्ही, पूण तातूंत भितर हें जें कितें आसता जें आमी सगळेच जण आमी इच्छूक उमेदवार असले खरें, पूण जेन्ना पक्षांनी जें कितें ठरयता आनी जेन्ना पक्षांनी उमेदवार म्हणून घोशीत केले उपरांत आमी सगळ्यांनी एकठांय रावन म्हणटा अशें आमी एक मतांनी काम करपाक जाय। जे आतां जे तुमकां दिसता की अशें जावपाक तशें जावपाचें म्हणून काही मनात दिसता खरें, तें तुमी उलोवनूच दाखयलें आनी उलोवन दाखयलें बरें जालें, पूण तुमी त्या मनात न धरता आतां अशे पद्दतीन नेटान कामां लागचें पडटलें की आमी प्रत्येक आपलेंच इलेक्शन अशें म्हणून समजून प्रमुख कार्यकर्त्यांनी काम करचें पडटलें। त्या उपरांत पल्लवी धेंपो जामावले गेली। थंय देवदर्शन घेतल्या उपरांत त्या वाठारात तिणें प्रचाराक सुरवात केली। तिच्या बरोबर मुख्यमंत्री आनी सुभाष फळदेसाय आसले। सुभाष फळदेसायान धेंपो कुटुंबाचे सामाजीक योगदान सांगले। जी फॅमिली आसा त्या फॅमिलीचे उद्योग व्यवसाय आणि त्या लोकां कडेन संबंध आसात ते ह्या सांगे भागांनी आसात। आज सकाळी आमचे भारती नायक आमचे उदयचे सरपंच आमच्या घरा कडेन आयले, ते म्हणपाक आपूण वळखता पल्लवी मॅडम ल्हान आसतना हांगा येताले आनी ताच्या घरान भितर काम करताले किंवा त्याच्या भाटान भितर काम करताले, तांकां एक सन्मानाची वागणूक तांच्या लग्ना खातीर पसून ही फॅमिली वावुरताली। बायलांक सशक्तीकरण ताणें पूर्ण पाठिंबा दिला आमकां। तुमी पळयलां लोकसभेन आनी विधानसभेन 33% आरक्षण रिजर्वेशन तांणी जाहीर केल्लें आसा। ही खरीच बरी गजाल आनी आमकां खबर आसा की बायलां खंयच्याय क्षेत्रांत सदांच फुडें आसात। ती सगळे घर सांबाळून ती खंयच्याय क्षेत्रांत आसूं, ती शिक्षण क्षेत्रांत आसूं, ती पायलट आसूं,
ती दोतोर आसूं ती आदवोगाद आसूं खंयच्याय क्षेत्रांत तांणी सदांच उदरगत केल्या ते आमी पळयलां आनी भारतीय जनता पार्टीन बायलांक सदांच सन्मान दिला. सावड्डे मतदारसंघात भाजपाची दक्षिण गोंयची उमेदवार पल्लवी धेंपोन लोकांकडेन संवाद साधलो. या वेळार प्रचार करपाक तिका गणेश गांवकर, सुवर्णा तेंडुलकरान सांगात दिलो. थंय बेताळ देवस्थानात देवदर्शन घेवन तिणें प्रचाराक आरंभ केलो. पळयात थंयचे खीण. सावथ गोंयच्या उमेदवाराची भारतीय जनता पक्षाच्या सावर्डे मतदारसंघात आणि हे भेटीक आमी पयलीं हांगा धड्यार येयल्या. श्री नागनाथ, बेताळ, सातेरी, सांगेरी देवीचें दर्शन घेवपाक. प्रतिसाद म्हणून तुमकां ह्या हेजेर हिशोब सांगपाची गरज ना. सावर्डे मतदारसंघाचो प्रतिसाद म्हाका दिसता जेन्ना पळय तुजें नांव डिक्लेअर जालें उमेदवाराचें तेन्ना लोकांनी ठरयलें की मॅक्झिमम संपूर्ण गोंया भितर मॅक्झिमम लीड दिवप. तुम्ही कितलो लीड दिताले? सगळ्याक लीड दिता म्हणटा. आतां आमी सांगता तुका पळय न्हू तशें सारकें समजून घे की संपूर्ण गोंया भितर सावड्डे मतदारसंघ हायस्ट लीड दितले आनी तुका कितें कळपाक जाय. सो ही लीड कोणा खंयच्या आमदाराच्या फुडली आसतली ते सगळ्या कंप्लीट गोंया भितर. थोडे जाण सोडा म्हणटा थोडे 10. आमच्या जो पळय मतदारसंघ सावथ गोवा मतदारसंघ आसा तितून सावड्डे मतदारसंघ आजूच न्हू हेचे पयलीं सुद्दां सदांच हायस्ट आसा, आजूय हायस्ट आसतलो. टार्गेट कितली आसतली? तू सगळ्याच म्हणटा पूण टार्गेट सांगता मातशें सांगता तुका. टार्गेट किती जाय तुका? तुवें सांगता ती तुजे मतदारसंघ. आमच्या मतदारसंघाची टार्गेट टोटल वोटिंग जे पळय आसा पळय सादारण समज 26,000 जाले जाल्यार आमचे 15,000 लीड आसतली. 15 कित्याक वास्कोन ते दाजीन सोडा म्हटल्यार तूं फुडलो जाय ना तशें आसा ते सांगता हांव. दादीची समज मत जर 35,000 आसा जाल्यार ताका 16 म्हणपाक काय हरकत. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, प्रहार सावड्डेकार आनी सानिका नागवेकार.